Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 अर्गान जेसू, फोगलाप जेसू, महिमान जेसू, स्तुती जेसू, वंदन जेसू, आराधन जेसू, वैभव जेसू. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. बाबा भयणीनो, संतोश मनशाक गरजेचो. संतोश आसल्यार तोंडार आसो आसात. संतोश आसल्यार मनशाचें जिवीत हाळू जाता. संतोश आसल्यार मनशाक भलायकी मेळटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जेजू ह्या संवसाराक संतोशान आयलो. संतोशाचो आयतार पळोवन आयतो आमी आचरण करता. भाव भयणीनो, संतोश मनशाक कितली भलायकी दिता, आत्म्याची भलायकी दिता, कुडीची भलायकी दिता. आनी हो संतोश खंय तावन येता? कोणा तावन येता संतोश? कोणा तावन येता? मनशां तावन गे, संवसारा तावन गे, पयशां तावन गे, वस्तू तावन गे? म्हज्या घरा इल्ले पयशे पडलेले आसतना म्हाका संतोश भोगता की पोर एकल्याक पंपेल 10 लाखांची बॅगच मेळ्ळें. ताका संतोश भोगलो गे? ताका भोवशा ते बॅग पळोवन संतोश पावना. ते बॅग व्हरून बाराक वचून इल्लें घालतना ते वेळार ताका संतोश जालो. भाव भयणीनो, आमचो संतोश पयशांनी ना, आमचो संतोश वस्तूंनी ना. आमचो संतोश आसा आमचो मोग करतले देवा ते. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमी त्या देखून जेपन्या पर्वताच्या पुस्तकांत अध्याय 3 आमकां सांगता देवाचें उतर, जेरुजलेम सियोना भियेनाका, सर्वेस्पोर देव तुजे मोदें आसा आनी जैत दितलो झुजारी तो आनी तूं तुजे विशीं आनंद बरी जातलो. आमचे खातीर देव संतोश पावता. पळया, देवाचें उतर सांगता, आमचे मदें देव आसा आनी त्या देखून हांवें संतोश पावोचे. पूण देवाचें उतर कितें सांगता? तुजे विशीं तो आनंद बरी जातलो. आमचो देव मनशां मदें जिवंक संतोश पावता. आमचो देव मनशाच्या मोगान बरोवंक संतोश पावता. आनी म्हणटा मुखार, आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो. Praise the Lord. Praise the Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमचे खातीर भविश्य आमचो देव संतोषता. देवाचें उतर सांगता, पळया, आमचे खातीर देवान पश्चाताप जातलें. कित्याक कितलेशे फावटी आमी मनशां देवाक संतोष दिना. आमची जिणी तो देवाक संतोष दिवची आसना. आमी देवाक दुखयता, आमी देवातून पयस सरता, आमी मनशां दुखयता. आनी हें पळोवन आमच्या जिवितांत पळया, मस्त फावटी मनशान करचें अन्याय अनीत हें पुरो पळोवन देवाक दूख भोगचें आसलें. पूण देवाचें उतर सांगता, आमचो देव आमचे मदें येता, पातक्यां मदें येता, अस्कत्या मदें येता, खोट्या मनशां मदें येता आनी देव आमकां आपल्या संतोशाचें देणें दिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव आम सगळ्या हो संतोश आमी जोडूंक प्रयत्न करया. आमचो संतोश सोडलो देव, आमचो सोडवणदार, आमचो समी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान संतोश जावन आयिल्लो, मनशांक दिवंक आयिल्लो. तो संतोश आमचे मदें येता. जो आमच्या आमी पळयता मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 11, देवाचें उतर सांगता, हेचें आसा, पाटी वसा आनी तुमी आयकलां तें पळोवन जुवांव सांगा. कुर्डे पळयतात आनी तोंडे चलतात, कोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात, दुर्बळ्यां बरी खबर परगट जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, आज तसो जेजू क्रिस्त ह्या घडये उंड्या रुपार आमचे मदें येता. उंड्या मनशांचे दोळे उक्ते केल्लो, मनशाचे बंद पडले कान उक्ते केल्लो, मेल्ल्यांक जीव केल्लो, कोडकारां नितळ केल्लो सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या मदें आसा. त्या सुमयाक आमचे मदें स्वागत करया, दिंबेर पडया, ताका आराधन करया, आमची जिणी ताका समर्पया. आराधन, आराधन, स्वादी साक्रामेंता. भक्तिमाना कलत्या काळजान करता तुका नमन. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. भक्तिमानान कलत्या काळजान करता तुका नमन. भक्तिमानान घालत्या काळजान करता तुका नमन. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादीक सक्रामेंता. काळजान तावन आराधन क्रिया. आमचो सोमी आमचे मदें आसा. मनशाचें जिवीत उजवाड आयिल्लो दुखेस्त काळजां बुजावण तांकां दिवन, दुखेस्त मनशाचें दूख खाण उडोवन तांच्या काळजान संतोश भरिल्लो. निराशी जाल्ल्यांक बरोसो उगडायल्ल्यांक, जिवीत जड जालेल्यांक ह्या संवसारांत जिविताचो बरवसो दिल्लो. मोतीच्यो बेजारायो, कुडीच्यो पिडा, मोतीची ती बेजाराय सगळें कान उडयल्लो. काळोखान तसल्या मनशाक उजवाड दिल्लो सोमी आमचे मदें आसा. ह्या सोम्यांत संतोश आसा. बाबा भयणी, तूं आनी हांव निराश जातना, जिवितांत आमकां कोणूच ना म्हूण भोगतना, हे जिवितांत सगळो भरवसो आमी होगडायतना, जिवितांत खंयच्यो मुकल्यो वाटच मेळनातल्या वेळार, आमची कूड अस्खस जाल्ल्या वेळार, हाता पांयाक बळ नातल्या वेळार, आमकां हे संवसारांत जिवंक कश्ट जाल्ल्या वेळार, बाबा भयणी, म्हाका आनी तुका भरवसो उजवाड जावन आसा जेजू. कित्याक ताची ती संतोश आसा. ह्या सुम्या ती आमचो भरवसो दवरया, जेजूक आमचें जिवीत समर्पया. कितें कश्ट आमी हाडून आयल्याव, कितें मोतीच्यो बेजारायो आमी हाडून आयल्याव, कितें आमच्या जिवितांत दूख आसा तें आमी हाडून आयल्याव, कितें आमच्या भोंवतणी येता समस्या आमी हाडून आयल्याव, ह्या सोम्याक आमी समर्पया. कित्याक यस जेजून कुड्ड्यांचे दोळे उक्ते केल्ले, यस जेजून कोडकारांक नितळ केल्ले, यस जेजून थोंट्यांक सलाशें केल्लें, यस जेजून हारीकरांक उठोवन सलाशें केल्लें, यस जेजून मेल्ल्या लाजाराक पणांतले जीव केल्ले. तर तस जेजू मुसो बरवसो ह्या सोम्याक आमी आमचे जिवीत समर्पया. परतो बरवसो ताजेर दवरया आनी ताका आराधन करया. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो, जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो, जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो, जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगासो, ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो त्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्यासो तुजो सांगाता शेतां तुजी कृपा लालेता तुजो सांगाता शेता तुजी कृपा लालेता तुजो सांगाता शेतां तुजी कृपा लालेता तुजो सांगाता शेता तुजी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेता हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी अत्रेता आराधा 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 साक्रामेंता आराधा आराधा साक्रामेंता जेजू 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 येसुवे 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 Jesus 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 Hallelujah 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 Hallelujah, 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 hallelujah. येशुवे आराधना, सर्वशक्त देव रे आराधने. हालेलुया, हालेलुया. सुनिया आमच्या सर्व देवा, आमकां आगुंदरच्या देवा, आमकां सुंदर देवा, आराधन आनी मान तो उपलब्ध तुका आशिल्लो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 बशया भाव भयणीनो, आमचे मुखार जेजू आसा, देवाचो पूत, जिवंत सुमी, उंड्या रुपार जिवंत देव, मनशाचे कश्ट समजतलो, मनशाची मागणी आयकतलो, मनशाच्या काळजाचें दूख जाणान जातलो, मनशाचें दूख संतोशान परिवर्तन करतलो. म्हज्या आनी तुज्या एकल्याच्या जिविताचेर निगा दवरतलो. आमचो रात दीस आत्मीक पोस दिवचो गवळी, आमकां जिवीत दिवचो जिविताचो उंडो, आमच्या जिविताच्या काळोखान तुमकां उजवाड दिवचो संवसाराचो उजवाड. सोमी जेजू क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या मुखार आसा. आमचें जिवीत ताका उक्तें करया. इगडी बोर आमी सक्कट काळजान तावन ताच्या लागीं उलोवया. तो आमचे लागीं उलयता, आमी ताचे लागीं उलोवया. आमचें जिवीत ताच्या मुखार दवरया. कितें आमचें संकश्ट, कितें आमचें बेजाराय, कितें आमचें दूख, कितें आमची प्रार्थना, सगळीं एगडी बोर ताचे कडेन सांगया. तुमच्या उतरांनी तुमच्या मनांत जेजू कडेन सांगा. तो जिवंत सुमी हर एक लाख आमकां आयकता, हर एक लाख आमकां पळयता. आमचें जिवीत संतोश वांटून काडून घेवया. आमच्या कुटुंबाचें जिवीत ताचे मुखार दवरया. आमच्या कुटुंबांत जाल्लीं गणितां ताचे मुखार दवरया. आमच्या कुटुंबांत हर एका सांद्याक ताचे मुखार दवरया. कित्याक आज आमी ताचे लागीं मागता आसतना हर एक लाख आमकां तो आपडटलो. हर एक आमचे समस्ये ताचेर तो काण घेतलो. आमचे खातीर कालवारीच्या दोंगरार कुर्साच्या मरणा पर्यंत ती जडायचो कुरीस ताणें वावयल्लो. ह्या कुर्साच्या जडायंत म्हजे आनी तुजे सगळ्यांचे कश्ट आटापले. त्या खातीर ताणें कुरीस वावयल्लो. सगळ्यांचे म्हजे आनी तुजे कश्ट, म्हजे आनी तुजी खंत, म्हजे आनी तुजी बेजाराय, आमचे जिविताचे अस्कत कायो हर एक ताणें ह्या कुर्सांत वावयल्यात. आमी ताका समर्पण दिवया. जायतो तेमतावन आमी मस्त भविश्यांत बेजारांत आसतना जावंक पुरो. ह्या आमच्या कश्टांत आमी मस्त दुकांत आसतना जावंक पुरो. जावंक पुरो आमकां एक तर असो संतोश भोगना जिवितांत. कितेंगी कोडसाण भोगता, कितेंगी एक अडकळशी भोगता, कितेंगी मोतींत ते बेजारायशी भोगता, कितेंगी काळजांत जडायशी भोगता. सोम्या कडेन सांगया, सोम्या आमचें जिवीत तुका समर्पिता. आमचें काळीज तुका उक्तें करता सोम्या. आमचें जिवीत सगळें आमचें तें आसलें काळजांत आसलें बरें आनी वायट सगळें तुज्या पांयां तडे दवरता हांव जेजवाद. ह्या खातीर हांगा आयलें हांव. सोम्या तुजे कडेन सांगता बसता आसतना आमकां संतोश भोगता. कश्टांत जेजू दुखांत आमी आयिल्ले हांव. तुजे कडेन बगतना बसतना तुजे कडेन उलयतना तुजे सांगता वेळ करशितना जेजू आमकां एक तर संतोश भोगता, सुटका भोगता. कित्याक तूं देव आमचो, आमचे सांगता आसाय. तुका आमचे कश्ट समजता, तुका आमचें जिवीत सगळें समजता सोम्या. आमी कितें ह्या दिसांनी चिंतून आसाव, कितें मागोवन आसाव, कितें तुजे तावन आशेवन आसाव, कितें आमच्या कुटुंबा खातीर आमचे इरादे सक्कट तुका समजता सोम्या. सक्कट जाणाय तूं. तुज्या दोळ्यांनी आमकां पळयताय, तुज्या हातांनी आमकां आपडताय, आमच्या आत्म्यान तुजी कृपा वत्ताय सोम्या. तुज्या अमलीक रक्तान आमकां तूं पोय सोम्या जेजू अभिशेक करताय. ह्या खातीर जेजू ह्या उड्यार पार आसाय तूं आमचे खातीर. हो थोडो वेळ जेजू तुजे खातीर, तुजे सांगत आमचे खातीर तूं आसाय. तूं संतोश सोम्या आमकां तुजे सांगता करसूंक. जेजू आमी तुका आमचें जिवीत समर्पण. आमकां संतोश भोगता, उल्हास भोगता तुजे सांगता सोम्या. कित्याक तुजे सांगता आयिल्ल्या मनशांनी हर एकल्यांनी संतोश भोगला. सोम्या तुवें केल्ली अजापां, तुवें केल्लें बरेंपण, तुवें केल्लें तें तुजीं अद्भुतां सक्कड मनशाक संतोश दिवचें तसलें सोम्या. हर एक हांव ती उडास करतना, हांव ती नियाळ करतना म्हाका जिवितांत बरवसो येता सोम्या. म्हाका एक नवो बरवसो येता, म्हाका जीव म्हूण भोगता सोम्या. ह्या खातीर जेजू हांव तुका अर्गां दितां, होगलाप दितां, तुजी स्तुती करता. तुमची जाप अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. उलोवंक तांकां मोन्यांक तुवें उलयशें केलें देखून अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू त्या सिरोम तिण्याच्या स्त्रियेच्या धुवेक तुवें गूण केलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. शतपतीचो भावार्थ पळोवन त्या शतपतीच्या साकराक तुवें गूण केलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. मोनो आनी कुर्डो जावन आसता एका मनशाक गूण करून ताची ती असलो देवसार तुवें धांवडोवन ताका संतोश दिलो देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. पेद्रूच्या सासू मांयक तिच्या तापान तें गूण करून तिका नव्या जिवान तुवें भरलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. उसांबळ दर्यो तुवें शांत करून तुज्या आपस्तल ते धैर्य आनी भावार्थ तुवें भरलोय देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. गलेल्याच्या कोडकार मार्गार बसून जीव ते भीक मागून आशिल्ले तांच्या जिविताक तुवें गूण करून एक नवें रूप दिलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. 12 वर्सां कश्ट न्हू, मानसीक रितीन कश्ट न्हू, समाज मुखार कश्ट न्हू, ते जीव जिवितान दूख व्हांवयतल्या त्या 12 रक्तस्रावाच्या स्त्रियेक तुवें आपडून सोम्या तुजी सकतीची ती वाळोवन तिजे रक्तस्राव बंद करून तुवें तिका सुटका दिली देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू आपलें जिवीत सगळें एका मेल्ल्या मनशा बरी जाल्ल्या आर मारल्या मनशाक थंयसर पाक्याचे नळे काण व्होवन तुजे मुखार हाडल्या वेळार ह्या मनशाची स्थिती पळोवन तेजे पातकां भोगसून तुवें ताका नवें जिवीत दिलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू मरलोकेच्या पिडेन कश्ट जातले त्या भुरग्यांक तुज्या लागीं हाडल्या वेळार ह्या भुरग्याक तुवें ह्या सगळ्या पिडेंतले गूण करून ताका नवें जिवीत दिलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू तो जेरिकोसो जेरिकोंतलो कुर्डो भारती मेव सोम्या मार्गार बसून बूक माग तो भीक मागतलो सगळें जिवीत काळोखान करसून आपल्या अंधकारान जियेतल्या म्हूण त्या भारती मेवाक नवो जीव तुवें दिलय देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू मनशांचे कश्ट तुका समजता, मनशाची भूक तुका समजता, तुजें उतार आयकोंक सकाळीं जावं सांजेर पर्यंत तुजे पाटलाव करणे लोकांची भूक समजून 5000 लोकांक उंड्या मास्तेन तुवें तांकां ददोशी केली देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू 30 आनी 8 वर्सां त्या बेसायदाच्या तळ्या कडेन पडोवन थंयसर कोणूच ताका आदार दिवंक नातुल्लो, फकत ताच्या जिवित निराशे वयर निराशा, काळजाच्या गाया वयर गाय भोगन ह्या दुखांत पडोवन आसल्या ह्या मनशाक तुवें ताका गूण केलोय देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू थंयसर जेरासाच्या त्या देवसार लागल्या मनशाक ताचे ती आतले वायट आनी खोटे स्पिरीत ताचें जिवीत कठीण केल्लें, सगळें आंग पापसून काडून घेवचें मट्टाक ताकाच कोसान काडून घेवचें मनशाक ह्या सगळ्या देंवसाराच्या हातांतलें तुवें सोडयलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू तूं रस्त्यांनी चलतना तुवें तुज्या भोंवती त्या मार्गार तुका पळोवंक येयल्ल्या कितलेश्या पिडेस्तां तुवें गूण केली आनी कितलेशे जाणांचेर तुजी सावळी पडली आनी कितलेशे जण फकत एका तुज्या उतरान गूण जाले देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू तुजें उतार इतलें बळादीक आनी त्या उतराच्या सक्तेन सर संगती घडटल्यो आनी त्याच एका उतरान सोम्या तुवें एकच उतरान लाजारा भायर ये म्हळें आनी मेल्ल्या लाजाराक तुवें जिवंत केलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू आमी तांचे बरी जायते पटी कश्टांत आसतना तुका उलो मारला आनी आमी मारलो उलो तुवें आयकोन आमच्या कश्टांतलें आमच्या कुटुंबाक आमकां तुवें जायत्या कश्टांत सुटका दिवन बरें केलें देखून. अर्गां आनी होगडाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू आमी जाणा तूं सोमी पवित्र देव आनी तुजे लागीं आयिल्ल्यांक कृपेच्यो जरी वाळटात आनी ह्या खातीर आमी आयताराचे मिसाक येता आसतना साक्रामेंतां मारिपा तुजे लागीं येता आसतना आमकां बेजारे भोगतना पवित्र आराधना मारिपा तुजे लागीं येता आसतना आमचेर तुवें कितल्यो कृपेच्यो जरी वाळयली, कितलीशीं अजापां आमचे मदें केली, कितली आमची मागणी तुवें आयकली आनी असल्या रितीन तुवें आमचे ते कृपेच्यो जरी वळयल्यो देखून वर्गांनी उपलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या जेजू, आमच्या जिवितांत कश्ट येतना, आमच्या जिवितांत काळोख येतना, आमकां कोणूच ना म्हूण भोगतना, आमी निराश भोगतना, आमी सोलवणी भोगतना, जीवगत करया म्हूण भोगतना, डिप्रेशनाक वतना, एकसूरपण भोगता आसतना, आमकां कोणूच आदार दिवंक नासल्या वेळार जेजू तुजे लागीं मागले आनी त्या वेळार तुवें आमच्या आत्म्या सवकासाय दिली, आमकां मोतीक धैर्य दिलें, आमकां एक काळजान नवो भरवसो दिलोय, जिवंक आमकां एक वाट दाखयली. आनी ह्या खातीर जेजू तुवें केल्ल्या बरेपणाक आमी संतोश पावता. वर्गांनी उपलाप तुका सोम्या जेजू. इकडे बोर आमी काळजान जावन गिता रुपार जेजूक आमचो संतोश उसारया, संतोश पावया. आमचो देव आमच्या मदें आसा. वडूल देवाचें उतर आयकलें, कितें देवाचें उतर सांगता? आमचो देव आमच्या मदें आसा. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 आमचो देव आमच्या संगत आसा. आमचो देव आमचे मदें आसा. आमचो देव आमचे लागीं उलयता. आमचो देव आमकां अजापां करता. आमचो देव आमचे कस पयस करता. त्या सोम्याक आमी अर्सिया. सोम्या करसिया गावन वेंगेत ताका वर्णिया करून संगीत. सोम्या करसिया गावनो वेगीत ताका वर्णिया करून संगीत. सोम्या करसिया गावन वेंगेत ताका वर्णिया करून संगीत. सोम्या करसिया गावनो वेगीत ताका वर्णिया करून संगीत. दिनवासुया सर्वेस्परा ताने केल्या सरोपकारा. वासुया सर्वेश्वरा ताणे केल्या सरुकारा. कीर्तन करून करया नमान सौम्या गमच्या भक्तीपणान. कीर्तन करून करया नमन सोम्या गमच्या भक्तीपणान. सौम्या करसिया गानो वेगी ताका वर्णिया करून संगीत. सोम्या करसिया गावनो वेगीत ताका वर्णिया करून संगीत. कितलो बरो सोमी आमचो तुलो भीश पातयेणे सो. कितलो बरो सोमी आमचो तुलो इश्ट पातयेणेसो. ताचे तसलो ना कोण दुसरो मोगान आमकां सांबाळ वर्सो. ताचे तसलो ना कोण दुसरो मोगान आमकां सांबाळ वर्सो. सोम्या करसिया गावलो वेगीत ताका वर्णिया करून संगीत. सोम्या करसिया गावलो वेगीत ताका वर्णिया करून संगीत. सोम्या करसिया गावलो वेगीत ताका वर्णिया करून संगीत. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah, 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 hallelujah. इकडे बरोबर रावया. देव आमचे लागीं उलयता. इजया प्रभानी मारे देवाचें उतार आयकलें, निराशेन ते इस्रायल परजे खंयच्या घडयेन देवाचें उतर तांकां आयलें, तांचो तांचो दूख आसलें संतोशान बदललें. निराशेंत आसली भरवशाच्या वाटेर ती चलोवंक लागली. तकली पण आगान सच्ची इस्रायल परजा तकली उकल चलोवंक लागली. देवाक रसूंक लागली. कित्याक देवाचें देवा तो नवो बरवसो तांकां मेळ्ळो. तांचो देव तांचे सांगाता आसा म्हूण तांकां भोगलें. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. एगडी बोर आमी हें देवाचें उतर आयकूंक देवाची कृपा मागया. सोम्या तुज्या आत्म्याच्या शक्तीन आमकां बर हें तुजें उतार आमच्या काळजा भितर रिगोवन दी. इद्रायल परजे संतोश दिलें तें उतार, इद्रायल परजेक नवें जिवीत दिलें तें उतार, इद्रायल परजेक तुजें सांगत म्हूण बगलें तें उतार. सोम्या आमचे लागीं तूं उलयताय, आमकां तो संतोश दी. ह्या तुज्या उतरान आमचें जिवीत नवें जावं दी. ह्या तुज्या उतरान आमचें ती नवो उल्हास बरोवन दी. सोम्या हें तुजें उतार आमच्या काळजांत रोंबून दी. इजया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें वाचप. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भियेनाकात. पळया हांगा आसा तुमचो देव. सूड घेवंक तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता, तुमकां सोडूंक तो येता. तेन्ना कुर्ड्याचे दोळे उगडतले, बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेन्ना मेरवा भशेन तोंडे उरतले आनी मोन्याचे जिबो संतोशान गायतलो. तांतल्यान एक राज रस्तो वेतलो आनी ताका पवित्र वाट म्हणटली. कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यान ती परत येतली. गितां गावन ती सियोनाक येतली. सासणीक संतोश तांच्या माथ्यार आसतलो. संतोश आनी आनंद ती भोगतली. दूख आनी रुदान पळून वेतली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. हुशया. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, मनशाचें जिवीत केन्ना पळय आमी दुकांत आसाव, केदळ आमी बेजारांत आसाव, केदळ आमी निराशेंत आसाव. आमी एका पिंजरान गेल्ल्या सुकण्या बरी, पिंजरान गेल्ल्या सुकण्या बरी. पिंजरो म्हळ्यार गुडांत गेल्लें सुकणें, ताका भायर वचूंक जाता की ना. कुशेन उबी आहा म्हूण जाता की ना. जाय आसलें कावंक विसरून या म्हळ्यार जाता की ना. जाय आसल्या कडेन वशया म्हूण जाता की ना. केन्ना ताका सुटका मेळटा तें आपणाक जाय जाल्ले कडेन वचूंक शकता. हांव काल रेतीर गेल्लो, परस सोमारा दीस गेल्लो, आज दनपरां फाटी आयलो. आनी रेतीरेक येवन हांव दनपरां एक गडीभर जेवणाच्या कुडान बसता आसतना म्हजे सांगत आसतो तोमास म्हणा लागलो, फादर आमचो एक पारवो पोरो थोड्या दिसां आदीं एका मनशाक दिल्ले, सुमार 6, 7, 8 परवे दिल्ले. 8 परवे मस्त आसले हांगा. एकल्याने 8 परवे व्हेल्ले हांगाचे आनी ते खंय गुरपूर अड्डूर थंयसर व्हेल्ले. आनी तो म्हणालो तांचो एक पारवो फाटीं आयला. अजाप जालें म्हाका, गुरपूर अड्डूर तावन हो पारवो फाटीं आयला. हांवें विचारलें त्या मनशाक, तुवें विचारलें की वय फादर, हांवें ताका फोन केलें. म्हणा लागलो ताणें गुड एक गडी भर गुडांतलो सुटलो आनी तो सोडिल्लो परवो शीदा फाटीं हांगासर आयला. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. भाव भयणीनो, कितें हांव सांगता पळया, एक बंधन मनशाक आसल्यार ताका खंय जाय तें वचोंक जायना. ह्या संवसारांत हांव आनी तुमी त्या पारव्या बरी आमकां देवान भोवश्या संतोश बरीत जावन जियेचें म्हूण देवान रचलां. म्हण आमी मनशां कित्याक खंय आशेक सांपडोन ह्या संवसाराच्या आशेक लागून, ह्या संवसाराच्या वायट वाटेंक लागून, ह्या खोटेपणाक लागून आमी थोडी पटी थंय हांगा गुडान सांपडटा. आमकां पिंजरे आसात थोडे आनी हे पिंजरे जावं पुरो वायट संवयांचो पिंजरो आसा थोड्यांक. त्या वायट संवयेच्या पिंजऱ्यांत शिरकून पडल्यार ते भायर येवंक जायना. थोड्यांक आमकां कुडीच्या ओडण्याचे पिंजरे आसात. आनी त्या पिंजरांत एकटी भितर तातूंत सांपडल्यात आनी ते भायर येवंक जायना. थोडेपणां थोड्यांक जाणांक आमकां पयशांच्या आशेंचे पिंजरो, ह्या संवसारी वस्तूच्या आशेचो पिंजरो, त्या पिंजऱ्यांत एकटी सांपडल्यात आनी भायर येवंक जायना. तातूंत तो आमी बंदी जावन रावता. आमची खुशी करूंक जायना. पयशां खातीर आमी येता, कुडी खातीर जियेता, मनशां खातीर जियेता. थोडी फावटी हेरां मनशाच्या प्रभावाच्या पिंजऱ्यांक सांपडटा. इन्फ्लुएन्शियल मनीस आसात थोडे, तांचे गुलाम जाता आमी. आमची खुशी करूंक जायना आनी आमी पिंजऱ्यांतली सुकणी. देवाची खुशी करूंक जायना, म्हजी खुशी करूंक जायना. पिंजऱ्यांतली सुकणी आमी. भावा भयणी न्हू, मनशाचें जिवीत आमचें मस्त अशें जाता आनी त्या देखून आमी दुकान पडटा थोडे पिठे. आमकां मोतीक संतोश ना, समाधान आसना. घरांत पयशे आसून समाधान आसा ना, घरांत वस्तू आसून समाधान आसा ना, खावंक जेवंक आसा समाधान आसा ना. कित्याक आमी पिंजऱ्यांत ती सुकणी. कित्यान की आमकां पिंजऱ्यांत घाला आनी भायर गोद्दारता आमी आनी आमी आमची खुशी करूंक जायना. आमचो मोग करतलो देवा ताची खुशी करूंक जायना. आमी खंयचे वायट वाटेर आसा. आयच्या देवाचें उतर कितें सांगता आमकां? सांगता, भियेनाकात, भियेनाकात. वय, आमी भियेता मस्त जाणां. मुखार कितें गी म्हणल्यार आमकां कन्न जाता. आमी ओद्दरता आनी देवाचें उतर आमकां सांगता, भियेनाकात. भाव भयणी, आमी भिवची गरज ना. आमी देवाची मनशां. आमी देवान विसून काडलेली, देवान आमकां थेलायलेली आमी. हर एक आमकां देवाचें उतर सांगता, आमी देवाचे विस्तार परता. पोरण्या सोल्ल्यान तावन हर एक प्रवाद्या मारिपात देवाचें उतर परत परत रिपीट करून सांगता, दामून दामून सांगता, तुमी म्हजी परजा. आमी देवाची परजा, देवान विसून काडलेले, देवाक मोगाचे. आनी सांत पावल परत्यान सांगता, क्रिस्ताच्या रक्तान मोला घेतलेले तुमी. आमी मोला क्रिस्ताचे सम्याचे. आमी आमी आमचे न्ही, आमी मोला आदीक. देखून आमकां देवाचें उतर सांगता, भियेनाकात. कश्टान सांपडल्यार भियेनाकात. संवसारी जिविताच्या पिंजरांत सांपडल्यार भियेनाकात. ह्या संवसाराच्या आशेक सांपडल्यार भियेनाकात. वायट आनी खोट्या संगती सांपडल्यार भियेनाकात. पातकान पडल्यार भियेनाकात. कित्याक तुमकां सोडोवंक देव येता. मुखलें उतार सांगता, आमचो सोडवणदार आमकां सोडोवंक येता. भाव भयणी न्हू, आमचो सोडवणदार आमकां सोडोवंक सोडोवंक येता. पळया, आतां देवाचें उतर दिता बरवसो. आनी हें उतार कितें बोट की इजाया प्रवादीच्या काळार देवान केल्लो तो भासावणी जेजू थंय नवे आमी घरी जाल्ले आमी केलां. कितें हाज्या पासून यान करूंक ना? 12 वर्सां रक्तस्रावान पिडेन कश्टांच्या स्त्रियेक पातकाच्या त्या पिडेच्या पिंजऱ्यांतलें सोडयलें ना गे जेजून? समारेच्या बांयच्या काट्या कडेन पातकाच्या कुडीच्या ओडण्या सांपडून वायट जिणी जियेतल्या त्या वायटाच्या पिंजऱ्यांतलें देवान जेजून सोडूंक ना गे त्या समारेच्या स्त्रियेक? पयशांच्या आशेक लोप दोन थंयसर लोकांचे पयशे पिळटले त्या जाक्केवाक सामत्या बांयच्या त्या रुखाच्या मुळांत जेजून वचून जाक्केवा सकला देवन ताच्या घरा वचून त्या पिंजऱ्यांत ते सोडून गे जेजून? मरणाच्या पिंजऱ्यांत सांपडलेल्या ल्हान सराक आनी विधवीच्या पुताक जेजून सोडोवन हांगे? असल्यांक जेजून सोडयला, सुटका दिल्या. आनी देव कितें म्हणटा? तुमचो देव तुमकां सोडोवंक येता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून देव आमचो आमकां सोडोवंक येता. इस्रायल परजेक पाराव्याच्या हातान ते ताणें सोडयले. तांबड्या दर्यांत वाट केली त्या देवान. इस्रायल परता बोब मारूंक लागली, मोहिते कडेन वचून मेळ्ळे, आमी नाश जाता. कितें म्हणटा देव? भियेनाकात, हांव आसा. I am your God, I am with you. भियेनाकात, don't be afraid. आमचो देव आमच्या संगता आसा. भाव भयणी न्हू, आमचो देव आसा. देखून मुखलें उतार सांगता, हांगा आसा आमचो देव, हांगा आसा, हांगा आसा आमचो देव. God is with us. Emmanuel. 2020 वर्सां आदीं मोरयेच्या कुशींत मनशा रुपार मनचे जीव ज्या संवसारांत मनशां मदें जल्मलो देव इमानुएल, देव आमचें सांगता. जेजू क्रिस्त उंड्या रुपार आज तुज्या आनी म्हज्या मुखार आसो सुमी इमानुएल. देव हांगा आसा. आमचो देव, आमचो देव पयस ना. आमचो देव आमचे मदें आसा. आमचो देव कश्टतल्या मदें आसा. आमचो देव पिडेस्ता मदें आसा. आमचो देव एकसुऱ्या मदें आसा. आमचो देव प्रायवंत सांगता आसा. आमचो देव मानसीक टेन्शन भोगतना सांगता आसा. आमचो देव कोणाच्या की गुलामपणाच्या संकलेन संपल्या तांचे लागीं आसा. हांगा आसा आमचो देव. आमचो देव पयस ना. आमी पातयेचे, आमी सुमयेचेर भरोसो दवरिचे. आमचो देव आमच्या सांगता. God is with us. देव आमच्या सांगता. Why should be afraid? येवचें कित्याक आमी? आमचो देव आमचे सांगता आसा. मुखले उतार सांगता, तुमकां सोडूंक तो येता. सगळ्यो पातकशी बंदड, सवयेची बंदड, पिडेशिडीची बंदड, वायट सक्त्यांची बंदड, समस्येची बंदड, हर एक रितची बंदड आम तुका आसा. आमचो देव आमकां सोडोवंक येता. गुडाचें बागेल उक्तें करूंक येता. बांदून गेल्ले संकली तुटोवंक येता. बंद जाल्ल्यो वाटो उक्तें करूंक येता. आमचो देव आमचें सांगता. आनी मुखार देवाचें उतर सांगता, सासणीक संतोश तांच्या माथ्यार आसतलो. सासणीक संतोश तांच्या माथ्यार आसतलो आनी संतोशांनी अनंती भोगतली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत जर आमी दुखांत आसाव, जर आमी पिडेंत आसाव, जर आमी कश्टांत आसाव, जर आमी गुलामपणांत आसाव, जर आमी वायट संवयेंत आसाव, जर आमी पातकांत आसाव, जर आमी कती बेजारांनी आसाव, जर आमी गुलामपणांत सांपडल्या, आमी भियेवचें नाका. आमचो देव आमकां सोडूंक येता. आमचें जिवीत त्या सुमयाक समर्पया. जेजू आमचे सांगाता आसा. ह्या घडये आमचे सर इरादे, आमचे सर पिडा शिरा, आमचे कश्ट जेजू मुखार आमी दवरया. ह्या घडये उडास करा. कितें तुमकां जेजू कडेन मागोवंक आसा, कितें बंदड तुमच्या जिवितांत आसात, सक्कड उडास करा. सोम्या कडेन हर एक बंदड एक सुटका आसा. सगळ्यांक सोम्यान बाचाव केल्ली. ह्या जेजू कडेन आमी सक्कड आमचे इरादे दवरया. मुंबय तावन एक भयण मस्त तकली दुखता म्हूण ती मागोवंक आमच्या लागीं विनंती करता. सोम्यान जेजूक तिका आमी भेटोवन दिवया. तिजी दूख गूण जावंक आमी मागया. तिच्या पुता खातीर ती मागता. ताजी बायल ताका सोडून गेल्या. एक सोरो जाला, मोतीक समाधान ना, टेन्शनार आसा. ह्या बाबा खातीर आमी मागया. देवान ताका सुटका दिवच्या खातीर, संतोश दिवच्या खातीर. गोंयचो एक भाव शिप्पार आसा, पूण ताका भलायकी बरी ना, मोतीक समाधान ना. कालच म्हज्या लागीं तो फोना बोटीर तावन फोनार उलयलो. हांवें ताचे खातीर मागणें केलें फोनाचेर आनी तो माग म्हणा लागलो, फादर, तुमच्या एडोरेशन वेळार म्हज्या खातीर माग. मंगळूर एका बाबाची भलायकी बरी ना. उडासाचें सकत ना. ताका ड्रायव्हींग करूंक जायना. मस्त कश्टार आसा. दोगांत आसा. ते खंय भायर वचचें जाल्यार ताणेंच बरें जें आसलें आनी तोच आतां कश्टार आसा. ह्या भावा खातीर मागया. परगांव तसच्या भुरग्यांनी ती आपणाक सोण घालून अशें हे दोगां आवय बापूय ती मागतात. तांकां येदोळ बरें पळोवं नासलीं. आतां पूत पयशे धाडिना आनी तांकां वखदां पयशे नात. कालें करचें म्हूण कळना. मस्त कश्टार आसात. दीस पडतो कर्सच वचोंक आयकना. कोणें पळयत गी म्हण आमकां वाटेर घालतात गी म्हण कंतीर आसात. सोम्या कडेन तांचे खातीर मागया. मोहन डाय मेतन डायस म्हणलो एक भुरगो, ताका ताप मस्त चड आसा. ह्या भावाक ताका बेगीन तो ताप गूण जावच्या खातीर मागया. विन्सेंट म्हणल्यार एका भावाची सर्जरी बऱ्या तरान जाली. तो पुरतो गूण जावंक मागता आमचे लागीं. आमी सुम्याक ताका भेटोवन दिवया. ह्या दोगांय भावांक बऱ्या तरान ताका देव बरी भलायकी दिवन दी. सिस्टर शेरोन एक आजच तिजें ऑपरेशन जालें सकाळीं आनी तिणें मागूंक प्रत्येक तरान विनंती केल्या. ह्या दोन भयणीची भलायकी बेगीन बरी जावं दी. तिच्या आदल्या कामाक फाटीं वचून देव तिका पावो करून दी. धारवाड तावन अनुप म्हणलो, अनुप कुमार म्हणलो, ताका केदाळे पोटान दूख सुरू जाता आनी ताका आपडूंक देव सुमयान तो मागता. ताजी पोटान दूख पयस सरून बरो जावंक मागता. बेळगांव तावन कानापूर तावन अंजेफ डिसोजा, तिच्या पाड दूख आनी पांयांची दूख, हात पांय हात कठीण मूय येतात, मस्त कश्टून आसा. आनी सोलोंक की जायना, उबी रावंक की जायना समा, तेजे तिका भलायकी दिवचे पासत मागया. घरांत वस्तू कश्टां वयर कश्ट येवन आसात आनी ह्या खातीर ती प्रत्येक तरान विनंती करता. घरांत ते कश्ट पयस सरच्या खातीर मागया. पावस डिसोजा काना पुरतावन काळजाचे पिडेतावन गूण जावचे पासत मागता आनी बरें भलायकी ताका आनी ताच्या घरच्या कुटुंबा मागता. जेजू तांकां आपडून दी म्हूण मागया. प्रवीण आपल्या जाग्याचे सगळे रेकॉर्ड कितल्या तेंपार 2 वर्सां जावन वतले, पोरस जावन संपूर्ण जालें, तो सुम्याक अर्गां दिता. जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्यान जेजू. बेळगांव तो सिमंट करून पोटान दुखीन वळवळटा, गॅस्ट्रीक आनी एसिडिटी पिड्यान की गुण ती कश्ट जाता, पांयाचे गांठीची दुखीन पिड्यान कश्ट जाता. हे सगळे कश्ट सुम्यान परिहार करून ती मागता. तेज्या जिवितांत त्या बंधनान ते सुटका मागता पिडेत जावन तेजे पासत आमी मागया, सुम्याक भेटून दिवया. एकल्याक नकाराक चिंतपाक वरवीं कश्ट जाता मस्त रितीन आनी ह्या नकारात्मक चिंतपांतल्यान भायर येवंक मागता, ताका आमी सुम्याक समर्पया. ग्रट्टा म्हणले एक भयण तिची धूव एका क्रिस्तांव पंगडाक गेल्या, कातोलीक बाबार्थ सोडून त्या पंगडाक गेल्ल्या. तिणें फाटीं येवच्या खातीर आवय बापूय रात आनी दीस मागून आसात. ती आनी तिचे सगळें ती सुनवरे भुरगीं सगळीं पयस गेल्यांत. एक दीस ती फाटीं येवन दीत म्हण ती मागून आसात. सुमीस तांकां फाटीं हाडून दी, बंदड्यांतलें आपणाच्या खऱ्या हिंडा काडून दी. एका भावान कामाक एप्लाय केला, ह्या तेंचे इंटरव्यू आसा, तुमी ते इंटरव्यून बऱ्या हातान पास जावन ताणें ताका बरें काम मेळचे खातीर मागून आसा. सुम्याच्या पांय तडी आमी हे मागणी दवरया. सांगात एका कुटुंब ताच्या कुटुंबाचे एक जाग्याचे समस्या परिहार दिवंक तो मागता आनी आपल्या भावाच्या बरेपणा खातीर मागता. ही सर ताची मागणी सुम्या मुखार आमी दवरया. एक भयणी कॅनडा आपल्या धुवेक बरें काम मेळोवंक मागता, तिचे मागणें सुम्या कितें पावोवन दी, बरें काम मेळोवन दी तिच्या धुवेक. डॉल्फिन मेरायन फुड्स म्हणले कंपनी तिचे तांची केस इत्यार जावंक मागून आसात. कळनासतना मागोवंक तांणी विनंती केल्या. तांचे केस बऱ्या हातान परिहार बिजनेस बऱ्या हातान चलोवंक. एक भयण जायते तरी पांयांची सुजू आनी मस्त पिडेन वळवळटा, सुम्या तिका बरें कर म्हण आमी मागया. हे सगळे पिडा आनी कश्ट सुम्या मुखार दवरया. हेनबाट म्हणल्यार बाबा की कॅन्सर पिडेन कश्ट ताका सुम्या मुखार दवरया. हाचे सांगाता आमचे कश्ट आमी जेजू मुखार दवरया. आमी सगळ्या पवित्र खातीर मागया मागया भाव भयणीनो. पवित्र सभा खातीर आमी मस्त मागची गरज आसा. आज पवित्र सभा संतोष त्या संवसाराच्या बंधनांत आसा. परिस्थितीक समिक्षा आयली युरोपांत क्रिस्तांवाचो संख अर्दाच्या की उणो जाला आनी क्रिस्तांव बाबार्थ मायाक जावन येता, थोडे क्रिस्तांव बाबार्थ सोडून येतात. आज असली परिस्थिती संवसारांत विस्तारून आसा. क्रिस्तांव बाबार्थ पवित्र घड जावन पवित्र सभा घड जावन दी म्हण आमी मागया. समस्यांक सांपडलेल्या खातीर मागया. कितलेशे युवक आनी भुरगीं समाजांक सांपडल्यात, ड्रग्सांक सांपडल्यांत. परस मंगळूरच्या एका पुलीस अधिकारीन सांगिल्लें क्रिस्तांवांची आनी दैती मुस्लिमाची भुरगीं आज असल्या परिस्थितीत सांपडल्यात आनी त्या देखून तुमी मुखेल्यांनी कांय पडिल्लें करीस तांकां फाटीं हाडूंक एका पुलीस इन्स्पेक्टरान बिस्पा लागीं विनंती केल्या. आनी त्या देखून आमी जाणाव देखून कितलीशीं पळय आमचीच भुरगीं, आमचे तरणाटे, आमची युवा जाणां वायट वाटेक व्यत्यस्त आसात, ड्रग्सांक सांपडटात, तांकां दैत्य पटी आसता समस्याक सांपडटात, तांचे खातीर मागया. देशी ते पल्या गौळीक परिशदेची जुबलावाचें कार्य आसा, हें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत मागया. सगळ्या आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी पवित्र सभे खातीर वावरूंक बाबार्थ घट करच्या वावरांत तांणी निकळनासतना मागोंक मागया. पिडेस्टिनांत आसता पासत मागया. कितलीं जाणां आमच्या घरांनी पिडेस्त आसात, कितलीं जाणां ह्या आराधनांत भाग घेतात, कितलींशीं जाणां पिडेस्तां मस्त वळवळ्यांत आसात, तांचे खातीर आमी मागया. नातालांच्या फेस्ताक आमी तयारी करूंक आमी मागया. हर एका घरांत आनी कुटुंबांत नातालाच्या फेस्ता बरी तयारी जावं दी, बरें कुमसार जावन एक आत्मीक तयारी, केवल भायली मात न्ही, एक बरें शिमन दुर्बळ्यांक खुमो करचें बरें म्हूण आनी एकामेकाच्या गरजां पावचें म्हूण कुटुंबांत राजी जावन राग द्वेश सोडून सगळें एक कुटुंबांत राजी जावन बऱ्या तरान जावचें पासत मागया. यस उंड्या रुपारीचें जेजू ह्या आल्तारीचें काम हांगासर चलता तें आमी समर्पण दिवया. ह्या आल्तारीचें काम बऱ्या तरान जावन दी आनी सुमी बऱ्या तरान तें चलोवन बरोवन दी वेगीं तें सांपडत तें बऱ्या तरान संपूर्ण जावन दी संगत एक कुमो करतल्या दाने पसत मागया आराधना कुमो करतल्या दाने पसत मागया आमकां कुमो ही आराधना कुमो करचे प्रसार करचे दिवान मठीच्या मालाका ताच्या कुटुंबांनी ताच्या शिबंद्या पसत मागया हांगासर कुमो करतले रेकॉर्डिंग करतल्या तशें संगीत दिल्या भाव भयणी खातीर मागया डेकोरेशन केल्या दर म्हयने पसत मागया सगळं आमगे आराधना कुमो करता एकल्या पसत मागया हे थोडो वेळ आमी आतां मागण्यान करया सुम्या कडेन मागया निरंतर ताजी शकत वाडोवन दी दा कोणा तुमकां दिंबी घालून जाता दिंबी घाला ना तर बसा ह्या सुम्या कडेन आमी निरंतर थोडो वेळ आतां मागण्यान करया अरे एकल्याक आमी भेटोवन दिवया सोम्याचो दैवी स्पर्श आमकां मेळटलो जेजू आमचे लागीं उलयतलो जेजू आपडतलो 2000 वर्सां आनी कितल्या मनशां मदें आयिल्लो जेजू आतां उंड्या बरोबर जेजू आमकां आमचे लागीं येतलो आपडटलो भारतान सकट तुमी मागा आराधना हांगासर आसली माध्यमा रुपार यूट्यूब टीव्ही मारिपात आराधना मागयतली अरे एकले मागया तुमची पिडा आशें जेजू भेटोवन दिया तुमचे इरादे जेजू भेटोवन दिया जेजू आसा हांगा आमचो देव हांगा आसा आमचो देव तो तुमकां सोडोवंक येता हांगा आसा आमचो देव तुमकां तो सोडोवंक येता हांगा आसा आमचो देव तुमकां तो सोडोवंक येता हर एक ज्या सुम्या कडेन आमी सुटका मागया ह्या कडेन गिता रुपार आमी जेजू आमचें जिवीत भेटोवन दिवया. बा येसू देवा बा एನ್ನಾत्मके बा ದೇವನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೂ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ परत आमी म्हणया ते सक्कड सांगता ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ येसू आमचे मदें तूं ये ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ तुज्या आत्म्यांत ये जेजू ह्या घडये ದೇವನಿ ಬರ सोम्या तूं म्हज्या काळजांत म्हजें जीवन येसू म्हज्या काळजांत तूं ये ಯೇಸು ದೇವಾ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ ಬಾ ಯೇಸು ದೇವಾ येसुम्या हे जेजू आमच्या मदें ये सोम्या आयच्या दिसा आमचे काळीज तुका भेटयता जिवीत तुका भेटयता हांव सोम्या आमच्या काळजांत तूं ये जेजू आत्म्यो आमच्या जिवितांत दिवची गरज आसा सोम्या आमी दुकांत आसाव सोम्या आमी कंदी बेजानात आसाव सोम्या तुवें आमकां सांगलाय भियेनाकात भियेनाकात वय जेजू आमी भियेना आमी धैर्यान आसाव जेजू कित्याक तूं आमचो सोम्या आमकां सोडून येतलो म्हण आमी जाणाव जेजू आमी जेजू कसल्या गुलामपणांत आसाव आमी राग द्वेशांत आसाव कितलीं जाणां आमी जेजू ह्या नातालाच्या पेस्ता लागीं तर जेजू आमी एकामेका पुक्सूंक करपाक ही जेजू आमच्या थंय ये जेजू आमच्या कितल्या कुटुंबांनी राग आसलो पयस करूंक ये जेजू आमच्या कितल्याश्या जाणां मदें एकामेका द्वेशांतलो पयस करूंक ये जेजू आमच्या घरांनी खत बेजारे आसा जेजू पयस करूंक ये मागता हांव जेजू ये जेजू तूं आमचे थंय येवची गरज आसा सोम्या काळोख आमच्या जिवनांत मस्त रवी काळोख आसा जेजू, तुजी आमकां गरज आसा. सोम्या आमचे मदें तूं ये, आमचे मदें ये जेजू. आमची चिंता, आमचे भंय, आमच्या जिविताचे कोडू अनुभव, आमच्या काळजांतली बेजाराय पयस करूंक ये जेजू. चिंते भया भीतिया, ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ, सकट म्हणया, ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಚಿಂತಾ ಭಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ, सकट आमचे कोडू अनुभव जेजू कानबडी ಹೃದಯ ಭಾರವ आमच्या काळजाची जडाय जेजू पयस कर ये जेजू. आमच्या काळजांत तो ये. हाडू कर आमचे पे पयस कर. तुवेंच म्हळां जेजू, भिये नाका. ಸುದೇವಾ ಬಾಯನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾ, ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಯೇಸುದೇವಾ. हे गडीभर सकट पिडा आशिल्लो समारप्या, तुमची पिडा आशिल्लो जेजू समारप्या, तुमचे कश्ट जेजू समारया. म्हाका सोम्या आमकां आपड सोम्या, आमी कश्टोन आसाव सोम्या, आमी कश्टोन आसाव. मस्त दिसान ह्या पिडेंत आसाव जेजू. आमच्या आतां भलायकी ना, मुदीक समाधान ना जेजू. कांय आमी करूं शकना, बंधनांत आसाव जेजू. ही पिडा आशिल्ले वरवीं निराश जालो जेजू, कंगाल जालो सोम्या. कांत बेजाराय कांय करूं जायना जेजू. एक संपटलो हांव जेजू, तुवें आज येतय सोम्या. 2000 वर्सां आदीं हांव जेजू कितल्या पिडेस्तान तुवें बरें केलें, कितल्याश्या तोंड्यांक सराशें केलें जेजू, कितल्या कुड्यांत तुवें जेजू दिश्ट दिली, आरी घरांक तुवें उठ सलाशें केली, मेल्ल्या जिवंत केलें जेजू. जेजू ये, ये जेजू म्हज्या जिवितांत तूं ये. म्हजी पिडा आशिल्ल्या कानवडी, म्हजेर आयिल्ले कश्ट पयस कर जेजू. म्हजे लागीं म्हजे अनवरां पयस कर जेजू. आपड जेजू, कोण कर जेजू. आमी कश्टांत आसाव जेजू, दुखांत आसाव, बेजारांत आसाव सोम्या. आमचें दूख पोसू ये जेजू, आमच्या जिवितांत ये. ಅಂಜಿಕೆ ನಾಚಿಕೆಯ ಸಂಶಯ ಗುಣವಾನಿಗಿ, ಅಂಜಿಕೆ ನಾಚಿಕೆಯ ಸಂಶಯ ಗುಣವಾನಿಗಿ, ಆತ್ಮನ ವರದಿಂದ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಲು ಬಾ, ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ, ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ, आपया जेजू गो. ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ये जेजू तुझ्या जिवितांत ये, तुझ्या कुटुंबांत ये जेजू. ದೇವನೇ ಬರಲು आपड जेजू, ಬಾಳೆಲ್ಲ आपड जेजू, गोड कर जेजू. म्हजे कश्ट पयस कर, म्हजे कश्ट हाडू कर जेजू. तुका तुका उलोवप जेजू, आपड जेजू. सोम्या जेजू, म्हजे कश्ट पयस कर. तुजें हांव बरवसता जेजू, तुका तें साथ आसा जेजू. तुवें कुशी वेल्यार पुरो सोम्या, तुज्यान म्हाका नितळ करून जाता. तुवें कुशी वेल्यार पुरो जेजू, तुवें म्हजी पिडा गुण करून जाता. तुवें कुशी वेल्यार पुरो जेजू, म्हज्या सकट कश्टांनी भायर हाडून जाता. म्हजें सगळें रीण फारीक करून जाता. म्हज्या घरांत समाधान मेळटा जेजू. तुवें कुशी वेल्यार पुरो जेजू, तुज्या पात येता हांगा समसो देव म्हण तुवें सांगलां. वय सोम्या, आमच्या मदें तूं देव आसाय. आपण जेजू सोम्या, जेजू म्हाका बरें कर जेजू, सुटका सोम्या जेजू म्हाका. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 आराधना, Jesus, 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 Jesus. Come, Jesus, Lord, come among us, Lord Jesus. Heal and touch us, Lord. You come in the heart and Lord Jesus in my house and home. Jesus, heal and redeem Let your power come to me, Jesus. Heal me. Let your holy blood come and anoint me and heal me, Jesus. Let all bondages be done away with, Lord Jesus. Free me, Jesus. Give me freedom. Jesus, Jesus, I believe and trust in you. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करुया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती हाडुया सलवून वेच्या अस्कत विश्वा भावार्थाचें भर दिव्या जशें बापा तशें पुता उल्हासानी स्तुती जावं पृथ्वी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाळ्यार अर्जिता तुका दोगांयच्या स्पिरितान समा सवीन आवडता. आमेन. प्रार्थुया. देवा, विचित साक्रामेंताका तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुजें सोडवणेचो फळ सदांच आमचे तें आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरान आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन. येसु बारा, बेगा बारा, ನನ್ನ ಜೀವದೊಳು. ಏಸು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ, ನನ್ನ ಜೀವದೊಳು. ಬೇಗ ಬಾ, ಬೇಗ ಬಾ, ನನ್ನ ಜೀವದೊಳು.